नमस्कार. हांव सोहन सावर्डेकार. गौराज तालवलीकार आनी ताची टीम तुमच्या मुखार घेवन येता आपलें माळशेचेर तिसरें गीत आनी ह्या खातीर हांव तांकां पयलींच परबीं भेटयतां. कारण हें गीत खूब सुंदर जालां. जालें अशें की हांव म्हाळसा नारायणीच्या पटांगणान 3 दीस डेकोरेशन करतालो कमिटीच्या हॉलान आनी इतल्यान हांवें पयसल्यान शुटींग जाता ती पळयली. थंय म्हजो फेवरेट एक्टर वर्धन कामत म्हाका दिसलो म्हणून 2 पावलां मुखार मारलीं. आनी मागीर म्हाका एक आवाज आयलो, सोहन भाई हांगा यो. पयल्यार तो गौराज तालवलीकर आशिल्लो आनी गौराजान म्हाका लागींच्यान पळोवपाक आपयलो. म्हाळसा नारायणीच्या बेसान अलंकारांत सुश्मिता पै काणें खूब सुंदर दिसतालें आनी ताच्या तोंडार एक तेज आशिल्लो. गीत जेन्ना वाजलें जाल्यार तें म्हजे फेवरेट गितकार सिंगराचे जे सुरेश वाडकराचे आशिल्ले. हांव ताका लागूनच अभंगाचो चड फॅन जाला आनी म्हजो तो फेवरेट सिंगर. तें गीत इतलें बरें आसा आनी मुखार जेन्ना क्लोजअप घेताले तेन्ना कॅमेरामॅन क्लोजअप घेता तेन्ना सुश्मिता पैयाचे ते एक्सप्रेशन्स आनी तें गीत म्हज्या आंगार कांटो आयलो. अक्षरशा एक गुजबम्स खीण असो. हांव तुजो खूब भावार्थी. जरी म्हजी भक्ती करपाची पद्दत लोकां परस वेगळी आसत पूण म्हाका सामको तो खीण याद जाता आनी ताकाच लागून हांव हो व्हिडिओ काडटां. 15 तारखेक ह्या गिताचें लोकार्पण जातलें. हांव सगळ्यां कडेन मागता की मुद्दम तुमी हें गीत पळयात आनी परत एकदां गौराज तालवलीकर आनी ताचे टिमीक परबीं भेटयता. देव बरें करूं.